सगळ्यांक तुमकां येवकार आनी नमस्कार. आयची ही फायल WRDंतल्यान पास जाल्या. पंचायतीन जरी रेजोल्युशन घेतलें जाल्यार खंयचीच फायल तेचो फॉलोअप घेयनासतना पास जायना. आयची ही फायल आमदार जीत भाईन पास करून हाडल्या खातीर तेचे उपकार आठयता आनी सत्यनारायण साईबाबा हेचो आशिर्वाद मागता. अशीच आमची कामां जावची म्हूण मागता. आनी एक काम आमचें आसा ते पॅडाचें तें भाईन करून घेवचें म्हूण मागता. आनी तुमकां सगळ्यांक हांगा हाजीर आसलेले थँक्यू आनी देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार. सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या साईबाबा देवाक नमस्कार करता. आनी आमचे हे 2026तले पयले उदरगतीचे काम जे आमच्या आमदारान जीत भाईन ते आतां पास करून हाडलेले आसा. तर हांव भाईक पयलीं थँक्यू वेरी मच म्हणटा की अशीच उदरगतीची कामां केरये गांवांत भाईन खूब केल्लेली आसा आनी आनीकूय आमची अशी जी पेंडींग कामां आसात ती भाईन आमची करून दिवची. थँक्यू. देव बरें करूं. नमस्कार. आयज आमी केरी गांवांत आहात साईबाबा देवळा कडेन आनी हांगासर लॉंग पेंडींग विशय आसलेलो. म्हणजे आमचो पंच मेंबर हांगा आसलो तो डेली कंटिन्यूअस फॉलोअप करता केन्ना जातले म्हणजे स्थानीक हांगासले आहा तांकां ही तुमी तळी आतां पळयतात कशी आहा ती आनी ही ब्युटिफाय करपाची म्हणून म्हणजे रिपेरींग करून ती बरी दिसची ही म्हाजी इच्छा आसली. कित्याक प्रत्येक टायमार हांगा वाडदिसाक हेका सणाक येताले तेन्ना हे पोवन खंयच्या खंय दिसताले. सो आयज बरें दिसता की WRD अंडर आमी काम करून हाडला. हे फायल पास करून हाडले आनी आयच्यान हे काम सुरवात जातले आनी काम कंप्लीट जावपाक हे तळे बरें नितळ आनी निवळ दिसतले आनी हांगासल्या स्थानिकांकूय ते यूज करपाक मेळटले. परत एकदा हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल WRD मिनिस्टराक तशेंच चीफ मिनिस्टराक की तेंच्यांनी आमच्या मांद्र्या मतदारसंघात ज्या डेव्हलपमेंटाची कामां आमी फुडें व्हरतात ती आमकां ते सँक्शन करून कामां सुरवात करून दितात. कितल्या लाखाचें काम आसा? हे टोटल 14 लाखाचें काम म्हणजे लोअस्ट बिडिंग 14 लाख जाले. 14 लाखान एंटायर तेंचे रिपेरींग खंय खंय क्रॅक गेल्यात आनी कितें डॅमेजीस जाल्यात ते करून एंटायर तळी म्हणटा ती चकाचक दिसता. दोळे केन्ना बांदलेले बीम घालून सायडीच्यान अपनसून सायडीच्यान हे बीम घातले काय ना एका पाल कशे भायर मारपाचे सायडीच्यान त्या वटेन